And welcome to Goa News Now in yet another episode. आणि वो एपिसोड परत गार्डना बाबतीन आसा सो लोक बेजार जावं नाका पण मुद्दो इम्पॉर्टंट आसलो म्हणून वन मोर एपिसोड ऑन द म्युन्सिपालिटी गार्डन आणि हो मुद्दम हांवें इशू घेतला कित्याक इफ यू रिमेंबर एक 6 म्हयने पयलीं हांव आनी मॅडम शलाका कांबळे वेट टुगेदर इन दॅट चिल्ड्रन्स पार्क आणि आमी एक इंटरव्यू केल्ले हायलायटींग दी प्रॉब्लेम इन दी चिल्ड्रन पार्क. म्हाका दिसता प्रॉब्लेम तो जो पार्काचो जो प्रॉब्लेम आहा तसोच आसा, 1% सुद्दां चेंज जावना. पण तेजे भायर जेन्ना ही गार्डनाचें काम चलतालें ती बंद जालें. सो बिफोर आय स्टार्ट विथ अदर क्वेश्चन्स आय आस्ट वॉन्ट टू नो मॅडम शलाका वॉट इज युअर रिएक्शन जेन्ना तुमी अशें उलयताले आनी तेन्ना तुमकां दिसता की म्हाका दिसता की आमचे सिटी कावन्सिलर मॅडम शमी सालकरांनी कावंटर केल्ले की ना जातले. सो आयज खंय दिसता कितें दिसता? आयकून अजाप जालें म्हाका. अजाप म्हणल्यार कितें शॉक म्हटल्यार जाता की जेन्ना आमी हो टॉपीक घेतिल्लो लास्ट एक 6 म्हयने पयलीं इशू घेतिल्लो कितें कितें आसा तुमकां आमी हायलायट केल्लेच आनी तेन्ना मागीर नेक्स्ट प्रोग्रेस तुमी घेतला तांच्या कडेन सिटी कावन्सिलरान सांगलें की बाबा ना हें अशें आसा आनी इनिशिएटीव घेवन तें काम जातलें अशें म्हणून. बट काल पयर आमी ही जी आतां जी न्यूज आमी आयकता आनी पळयता बी सो तेचेर न्ही सारकें इतलें शॉक जालें की अशें कितें रिजन आसतलें की अशें बंद जावपा खातीर. कारण घेतिल्लें काम जर कोणें बंद करप म्हणल्यार तेच्या फाटल्यान कितें तरी कारण आसतलें. सो तें कारण कितें आसतलें तें म्हाका सोदून काडपाचें ना. बट कितें तरी प्रॉब्लम जाला आसतलो म्हणून तर तें बंद जालां आसतलें. पण तें जर जावचें न्ही खातीर खंय तरी हांव रिक्वेस्ट करतां आमचे सिटी कावन्सिलर शमी साळकरा कडेन की हेजेर कितें तरी ताणें सोल्युशन काडचें आनी तशेंच एम.एल.ए. कडेन बी मागता की ताणें रिजन कितें आसतलें काय हेजेर कितें प्रॉब्लम जाला आसतलें तो सॉर्ट आवट करपाचो. मिन्स अशें आसा की उलोवन करून सॉर्ट आवट प्रॉब्लम जाता. आतां पळयता जाल्यार आमी आतां खरें म्हाका खूब बरें दिसलें की एटलिस्ट चल कितें तरी जाता अशें हें आमच्या सिटीन कितें तरी वेगळेंच घडटलें आनी आमी ती सपनाय रंगयताले हें अशें आसतलें तें तशें आसतलें. पूण तें तशें घडूंक ना आनी घडटलें हें म्हाका तरी दिसलेलें. पूण अचानक जेन्ना ही न्यूज येयली तेन्ना खरेंच खूब शॉक बसलो की हें बाबा आतां फुडें फ्युचरान जातलें काय जावचें ना. जेन्ना एक बरे नावाजलेले आनी एकदम नामवंत अशे इंडस्ट्रियलिस्ट CSRचे अंडर जेन्ना असले प्रोजेक्ट घेता आनी अचानक ते स्टॉप करता म्हणजे हेजें कितें रिजन आसतलें. सो आनी जेन्ना एक खंय तरी अशें फुडें जेन्ना सरून जर तें करता जेन्ना आनीक आमी कोणा कडेन जर वचून जर तेज्या खातीर जर CSRचे अंडर जर आमी जर मागणी केली बाबा हें अशें करपा जाल्यार तें जावचें ना न्ही. सो हेजो प्रश्न असो आसा की तें अंडर CSRचेर जातलें काय म्युन्सिपालिटी करतली काय आमचे एम.एल.ए. हेजेर विचार करतले. कोण करतले हो आता मोठा प्रश्न झाला. येस. पण जस्ट फॉर द व्ह्युअर्स टू नो जेन्ना आमी लास्ट टायम म्युन्सिपालिटीचे चिल्ड्रन्स पार्कच्या बाबतीन उलयल्ले जो परिस्थिती तेन्ना आसलेली आयज मातसो आनी वायट जाला आसतले. सो थोडक्यान मातसो मॅडम सांगा की प्रॉब्लेम कितें आसा? सी थंय लास्ट टायम आमी पळयलें तेन्ना लायटीचो प्रॉब्लम आसलो. सो मातशी इनिशिएटीव हांवें घेतलेली फॉलोअप केल्लें म्युन्सिपालिटी कडेन प्लस मागीर जे तेंचे मेंटेनन्स ज्यो करतात पळय तांचे कडेन आनी CO कडेन तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन मेळून हांवें फॉलोअप करून ते लायटी घालून घेतिल्ले थ्रू आमचे जुवारी. कारण ते थंय तेंच्यांनी तो CSR अंडर तो मेंटेनन्स करता. सो तांकां फॉलोअप करून हें करून घेतिल्लें आनी तें जाल्लें आनी बरें म्हाका दिसता एक म्हाका दिसता वर्सभर 1.5 वर्सभर चल्लें आनी आजुनूय चलता. पूण कशें जेन्ना एक खूब लायटी सगळ्यो चलताल्यो आय मीन पेट्टाल्यो. पूण आतां जर पळोवपाक गेल्यार खंय तरी 1-2 लायटी पेट्टा. हेजो असो हें आसा की मेंटेनन्स हांगा खंयच जायना आनी हातून कशें आसा की लोक जबाबदार आसा हांगा. लोक जबाबदार म्हणल्यार आमचेच लोक जबाबदार आसा अशेंय म्हणूंक शकना. आमी पळयलां हांगा भायले लोक खूब जाणां हांगा येता. लास्ट टायम हांवें तो एक इशू केल्लो की बॅगर्स एज वेल एज जे ट्रेनीन वयता ते लोक जे आसा पॅसेंजर जे आसा तांकां सकाळ फुडें ट्रेन जर धरपाक जाय जर लेट इवनींग जर तांकां ट्रेन धरपाक जाय जाल्यार तांकां खंय तरी हांगा रावपाची वेवस्था ना. सो ताज्या खातीर ते गार्डन यूज करतात आनी गार्डनान वेगळे वेगळे गोश्टी घडटा ते म्हाका स्पश्ट सांगपाचें ना तुमकां तकलेन येतात आसतले येयला आसतले. पूण ह्यो ज्यो जेन्ना गोश्टी घडपाक जाय तेन्ना तांकां खंय तरी ती लायटीची गरज आसना. ते स्वता ते फोडूनय उडोवपाक हें करता. सो ताज्या खातीर हांगा जो सेक्युरिटी जो आसा तो फूल टायमाक आसा असो म्हाका दिसना. कारण जरी आसा जाल्यार ह्यो गोश्टी जावच्यो नासल्यो. ना सिक्युरिटी ना. या आनी ताज्या खातीर हांवें लास्ट टायम म्हणिल्लें की एटलिस्ट CCTV कॅमेरा थंय इन्स्टॉल करपाकूच जाय. दोनी हातून दोनी पार्कान CCTV इन्स्टॉल करपाकूच जाय. मे बी हांव म्हणटा की रिनोवेशन जें आसा ब्युटिफिकेशन आसा दॅट इज अ सेकंड पार्ट. पण जे बेजीक जे आसा पळय न्ही सिक्युरिटी बेजीक म्हणल्यार कशें आसा सेक्युरिटी.
सो सेक्युरिटी खातीरचेर म्हाका दिसता एटलिस्ट मुन्सिपाल्टीन ते इनिशिएटीव घेवपाचें की एटलिस्ट CCTV कॅमेराज इन्स्टॉल करपाचे. मेन म्हणल्यार गेटीचेर एक सेक्युरिटी थंय हें करपाक जाय. हांवें म्हणलेलें की जें वॉल जें आसा पळय न्ही हेजो तें हें घाल Compound या कंपाऊंड वॉला खातीर जे आमी हें घालता Mesh घालता. या सो तें घालून म्हणल्यार कोणीय असो एंटर जावचो न्ही. ट्रेनीच्या भायर ते सायडीनच्यान आय मीन रेल्वे ट्रॅकांतल्यान ते सायडीनच्यान सुद्दां लोक येतात. कळ्ळें न्ही. मदीं थंय मदीं ओपन आसा सो तेय थंयच्यानूय लोक येतात. हें सगळें एवॉयड करपा खातीर एक तर कंपाऊंड वॉल सारकें मॅश घालूंक जाय, सेक्युरिटी जाय थंय आनी गेट शूड बी ऑलवेज लॉक आफ्टर सर्टन टायम कसो म्हणटात. आमी म्हणना की रातभर नायटमेर कशें हें जावपाक जायना सो ताच्या खातीर खंय तरी तें हें जावपाक जाय. टॉयलेट वॉयलेट म्हणटाले. ओके सो सेकंडली आनी हालींच म्हाका परत एक आपलें कितें हांव एवरी नाव एंड दान येवन काय थंय पळोवंक शकना बिकॉज आय एम नॉट अ पर्सन फ्रॉम दी मुन्सिपाल्टी ऑर समवेर हें की वचून हांव येवन म्हाजो एक हें आसा तेजेरूच हांव लक्ष घालतलें तशें कांय ना. मदल्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी म्हाका एक कॉल येयलो मॅडम तुवें तेजेर उलयलें न्हू तुवें त्या टॉयलेटीचो इशू घेतिल्लो आनी तो जाल्लो हें केल्लो जालो पूण आयज तो पळयता न्ही तो इट इज ऑलवेज लॉक अशें म्हणून म्हाका कळून आयिल्लें आसा. बरं. आनी तेज्या खातीरच्यान अश्यो आसा की मुन्सिपाल्टीचे जे वर्कर्स आसा लेडी वर्कर्स त्यो सुद्दां भायर आय मीन Urinate. युरिनेट करता. सो हे सुद्दां गोश्टी म्हळ्यार आमकां लजे सारकी आसा. एक बायल मनशां जावन जर बायल मनशेकूय जर हांगा तांच्याच हितूनच्यान जर आदार ना जाल्यार ही वेगळी हें कशें सांगपाक बरें दिसना न्ही. सो ताज्या खातीर कितें रिजन आसतलें मे बी म्हाका दिसता वॉटर इशू आसलो तांकां फाटल्या दिसांनी बट तें मेनटेन करपाक जाय न्ही. अगेन काल हांवें यतिनाचें न्ही हांव आयकलें की मेंटेनन्स खंय तरी कमी जाता. जर कोण तरी अशें दिता ताट आनी तें जेव बरे भशेनच्यान आमी जर जेवतलो जाल्यार ताका कितें तरी रांगोळी बिंगोळी घालून ताका हें करपाक जाय न्हू. सो त्या भशेनच्यान कितें तरी मेंटेनन्सूय वेगळ्या पद्दतीन आय मीन मुन्सिपाल्टीन तें करूंक जाय. सो हांव रिक्वेस्ट करता की मुन्सिपाल्टीन हें मेंटेनन्साचें काम तरी कोणी करून घेवपाचें. ऐकलं आसतलें तुमी अँड स्पेशली दोज इन म्युन्सिपॅलिटी प्लीज ऐकून घेया. दीस इज रियली अ व्हेरी बॅड थिंग स्पेशली फॉर लेडीज. आमकांय तसले विज्युअल घालून दाखोवपाची गरज ना वॅन वी डोंट वॉन्ट टू गो एंटर इन टू समबडीज प्रायवेसी. बट एक खरेखर वायट दिसता की परत परत सांगले उपरांत ही थोडेशे गोष्टी टॉयलेट वन शूड अंडरस्टँड की टॉयलेट शूड बी मस्ट इन एनी कायंड ऑफ एनी पार्क्स लायक दीस. वास्को भितर 10-20 पार्क ना, हे 2च पार्क आसा आनी अक्रॉस द रोड सिच्युएटेड नॉट इवन मोर दॅन 8 to 10,000 स्क्वेअर मिटर एरिया कलेक्टिवली. सो हें जर मेंटेन जायना आनी हें जर हितून जे बारीक बारीक फॅसिलिटी दिना जाल्यार कितें फायदो आसा. कित्याक टॉयलेट शूड बी द प्रायम फॅसिलिटी. तो एक रूम्सूय आसा दिसता फॉर बालवाडी कितें तरी बालवाडी खातीर थंय अजुनूय ती चालू आसा. सो बालवाडी खातीरय आसा. तांकां तरी टॉयलेट हा. तांकां आतां हांवें ह्या दिसांनी नोटीस करूंक ना बट हें आसलो तांकां. आनी दुसरें म्हणल्यार मेन म्हणल्यार कितें इवन भायल्यान जर कोणी लोक येतात पळय न्ही तो सुद्दां भायरूच युरिनेट करता. सो एक तर वर्कर्सूय जाले आनी भायल्यांचो टॉयलेट आसा आनी तो रिपेरूय केला तेंच्यांनी लास्ट थ्रू DMAच्या थ्रू इवन म्हाका ती लेटर्सूय येयल्ली की हो इशू जो आसा तो रिजॉल्व जाल्लो आसा. सो रिजॉल्व जाल्लो आसा जाल्यार तो फक्त बंद करून काय फायदो ना न्हू. तेजो यूज जावपाकूच जाय न्हू. सो यूज जर टॉयलेट जर सारको जर जाल्लो आसा जाल्यार उदकाचो जर प्रॉब्लम आसा मे बी टँकाचो कितें तरी इशू आसलो तो लास्ट टायम हांवें चॅक केलो तेन्ना तें लिकेज जातालें उदकाचो. हांवें परती कंप्लेन दिली बाबा उदकाचो इशू आसा मातशें तो पळया म्हणून रिपेर. सो आमकां परते परते येवन आमकां तांकां सांगपाचें तेंचें काम आसा की तेंच्यांनी येवन चॅक करपाक जाय. सो म्हाका दिसता हें खंय तरी जावंक ना अशें दिसता. आणि लोकांक एक कळपाक जाय मॅडम आय जस्ट वॉन्टेड टू हायलायट वन थिंग. मेनी मस्ट बी नोईंग शलाका कांबळे. शी मस्ट बी हॅविंग लॉट्स ऑफ वर्क. तिका गरज ना हें फक्त परत परत लेटर इशू करून धाडपा हे डिपार्टमेंट ते डिपार्टमेंट. शी इज डुईंग ऑल दीस ऑन ऑन द बेसीस ऑफ हर सोशल सोशल अटॅचमेंट. ताका सोशल काम करपाचें हें आसा म्हणून. आनी वी शूड बी लकी. आमचे वास्कोन खुबशे अशे सोशल वर्कर आहा ते स्वता फुडें येवन लेटरां मारता मागीर दे डू फॉलो अप एन ऑल दॅट अँड दॅट इज हाव थिंग्स आर कमींग टू लायट. नाजाल्यार खुबशे टायमार आमी पळयलें की पॉलिटिकल लिडर्स आसा ते इशूक दामून धरता. जशे हे इशू जे गार्डना बाबतीन आसा हे दामून धरता. लेटर्स हांव आतां करपाचें रिजन एकूच आसा की पयलींच्यान हांव खूब वर्सां पयलींच्यान हांव असले आय मीन हायलायट करीत आसतालें बट इट वॉज लायक अ वर्बल. ओके एवरी टायम CO आय मीन मुन्सिपाल्टीन वच आनी खंयच्या डिपार्टमेंटान इट वॉज एवरी टायम इट वॉज लायक अ वर्बल. पण मागीर म्हाका अशें कळून येयलें की जेन्ना हांव वर्बल इशू घेवन हांव वयता आनी तें जाले उपरांत जेन्ना क्रेडीट घेवपाक दुसरेच कोण तरी आसा. सो म्हाका तेंय कळून येयलें की मागीर म्हाका अशें गायड केलें की तूं कित्याक लेटर्स करना. सो लेटर्स केलो की एक तरी विटेज येता. अशें न्ही की म्हाका ताचें क्रेडीट मेळपा खातीर न्ही बट खंय तरी तेजो फॉलोअप बरे तरेच्यान जाता म्हणून ते आतां लेटर्स हांव करता. आणि ब्लॅक अँड व्हाईट एक रेकॉर्ड उरता की बाबा लोकांनी प्रत्यक्षान ऑन बिहाफ ऑफ सिटिजन्स
people like Shalaka Kamli, there are many others who have been taking up this issue, and Vasco is really blessed. आणि लोक जे सिटीजन्स आसा तेंच्यांनी फुडें येवचें, कित्याक एवरी टायम वी कॅन नॉट कॅच होल्ड दी पॉलिटिकल लिडर सगळे कामा खातीर. सो असले सोशल वर्करूय आमकां फुडें जाय. आनी हे जे गार्डना बाबतीन जे एक विसील ब्लोवर म्हणूंक शकता, एक टायमार जेन्ना हेंच्यांनी केल्ले, आमकांय खरेखर वेट आशिल्ली की समथींग वील हॅपन, बट अश्युरन्स वॉज देअर दॅट दीस समथींग वील स्टार्ट फ्रॉम दीस गार्डन. आयज पळयलें जाल्यार हीच गार्डनाचें जे काम तुमी सायडीन पळोवंक शकता, दे आर डुईंग इट. 2 दीस पयलीं एक मॅश सुद्दां लायल्ले ते सायडीन, तो मॅश काडलो. सो मॅसाचो प्रपोजल आसा की ना कांयच खबर ना. आयज फक्त असोच कंपाऊंड वॉल उरलो जाल्यार एनीबडी कॅन एक्सेस दी गार्डन एनी टायम एंड एवरी टायम. CCTV बाबतीन एक मुद्दम एड करपाक सोदता मॅडम, रियली व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज वास्कोन आमचे आदले MP फ्रांसीस सार्दीन तेंचे मार्फत एक CCTV लायल्ले. वास्को भितर मोर दॅन 50 कॅमराज वर देर, बट मेंटेनन्स अगेन द क्वेश्चन कम्स ऑफ मेंटेनन्स करूं ना. आयज खुबशे CCTVच गायब आसा. एक पुलीस कंप्लेन सुद्दां मारले अबाउट द थेफ्ट. सो हे हांगा CCTV लायल्या जाल्यार तेजो मेंटेनन्स कोण करतलो? एवरीथींग स्टॉप्स हेर. मेंटेनन्स तुमकां दिसता आमची म्युन्सिपालिटी की आमचे पॉलिटिकल लिडर आर सिरियस अबाउट मेंटेनन्स? ॲक्च्युली पळोवपाक गेले जाल्यार सिरियस अशें ना. कित्याक जाणा, आमची म्युन्सिपालिटी ॲक्च्युली ए क्लास म्युन्सिपालिटी, म्हाज्या आमी आयकता ते प्रमाणे आनी जाणा आमी. पूण ह्या ए क्लास म्युन्सिपालिटीच्या हातूंच्यान खूब गोश्टी बऱ्यो जावपाक जाय. तातूंच्यान तांचे थोडे कांय कमिटी ज्यो आसात पळय न्ही, त्या कमिटीच्या भितर मे बी कावन्सील मेंबर्स आसात, काय तांचे कमिटी हे बीन आसात. पूण हांव अशें म्हणना की ते कमिटी जे मेंबर्स आसा ते कांय काम करना अशें बी म्हणूंक शकना. तांचे सजेशन मे बी आसतले, जस्ट बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ कितें फायनान्शियल इशू मे बी ते जावपाक शकता. पण हेजो तोडगो कितें तरी काडूंकूच जाय न्ही, सोल्युशन कितें तरी काडपाकूच जाय. आमी प्रत्येक वेळा अशें म्हणूंक शकना की गव्हर्मेंट कोणी तरी CSRच्या अंडरूच येतलो आनी तें काम करतलें. सपोज आतां परिस्थिती पळय, ताणें स्टॉप केलें म्हणटकूच आमी जस्ट आतां कशें आसा की ब्लँक, फुडें जातलें काय जावचें ना आमकां खबर ना न्ही. सो हाज्या खातीर आतां सेकंड हें ऑप्शन कितें, प्लॅन बी खंय तरी आसूंकच जाय आसलो न्ही. आनी सेकंडली म्हाका हेंय विचारपाक जाय आशिल्लें की जेन्ना हें प्रपोजल येयल्लें फ्रॉम सुवर्ण बांदेकर सर, तेन्ना हांवें स्वता तांकांय बीन थँक्स म्हणलेलें की सर तुमी हें इनिशिएटीव घेतलें. आनी जस्ट म्हणल्यार थँक्यू म्हाका म्हणचेंच पडलें, बिकॉज म्हाका खंय तरी ताजो अटॅचमेंट आसलो म्हणून हांवें तांकां थँक्स म्हणिल्लें. सो ही हॅड जस्ट स्मायल्ड. म्हाका खबर ना त्या स्मायलीचो रिजन त्या टायमार म्हाका कळूं ना, पण मे बी आतां कळटा आसतलो, खबर ना एक्झॅक्ट रिजन कितें तो. ही जस्ट स्मायल्ड एंड म्हणल्यार कळ्ळें गेलें तें फुडल्यानच्यान म्हाज्या. म्हाकाय कांय कळूंक ना की तेन्ना तो तेज्या स्मायलीचो रिजन कितें आसतलो, की कित्याक लागून स्मायल केली ती. ओके, एनीवेज. सो तो तेंचो प्रॉब्लम आसतलो. ओके, सो मागीर आतां म्हाका अशें दिसलें की जेन्ना हें प्रपोजल घेवन येता, त्या प्रपोजलांचेर सगळ्यांक खंय तरी तेजो ब्लॅक एंड व्हायट म्हणटा पळय तशें तुमी, तें कळूंक जाय. तांचो प्लॅन आसूंक जाय. बाबा हांगाच टॉयलेट आसतलो, थंय आनीक कितें आसतलें, ताज्या भायर आमी आतां तुमी अशें म्हटलें CCTV कॅमराज कितले आसतले, मॅश कितले कशें आसतलें. मागीर परतो हांवें म्हटिल्लें की फूड कोर्ट तो आसतलो काय ना, ह्यो कांय गोश्टी आमी आतां भितरच्यान आमकां तें आसूंक जाय आसलो. सो तें खंयच म्हाका दिसना तें क्लियरिटीच ना, कशी ट्रान्सपरन्सी म्हणपाक शकता की हांव मे बी सिटीजन म्हणून म्हाका नासत, बट काल यतीन आनी तांचे OPचं जेन्ना हांवें इंटरव्यू आयकली तेन्ना म्हाका कळून चुकलें की मे बी तांच्याय कडेन ती कांय हें ना अशें, कोणाच कडेन ती क्लियरिटी ना अशें दिसलें म्हाका. सो आमी हांगा कोणाक ब्लेम अशें करना, बट हेचे फुडें जर कितें आसा जाल्यार तें डायरेक्ट 1 to 1 करून तेजो प्लॅनिंग करपाचो असो दिसता म्हाका. हें जे मिस्ट्री सुवर्णबाब बांदेकराच्या ऑफिसांतसून सुरवात जाली, ते मिस्ट्रीचो एक्चुअली जो टोटल म्हणटा न्ही एक्सपोजर तेंच करतले. आमी खूब प्रयत्न करता मॅडम, बट वी हॅव ट्रायड टू कॉन्टॅक्ट हिम डायरेक्टली एंड थ्रू सोर्सेस. अनफॉर्च्युनेटली वी कूड नॉट एस्टॅब्लिश्ड डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट विथ हिम. आमकांय दिसता की सुवर्णबाब बांदेकर can reveal many facts about this particular action of his. He has done many things for Vasco and he will continue to do it, we all hope. म्हाका परते सांगपाक जाय, तांकां खरेखर म्हाका थँक्यू म्हणपाक जाय. खूब जाणांक खबर आसा काय ना म्हाकाय खबर ना. सुवर्ण बांदेकर सरांच्या तांच्या राजाराम बांदेकर अँड तारा बांदेकरांच्या ट्रस्टांतल्यान तांच्यांनी IMAचे थ्रू एम्ब्युलन्सूय दिल्ली आसा आनी ती वावरताय बीन. Ambulance आसा? येस.
म्हाज्या हेतूनच्यान कित्याक कारण हांवें नाना बांदेकर सरा कडेन हांव जेन्ना विचारलें सर आमकां हांगा एम्बुलन्साची गरज आसा, म्हाजे एक इश्यूज आय मीन सजेशन चालूच आसता, ताज्या खातीर हांवें सराक म्हणलें सर आमकां एक गरज आसा हांगा कित्याक तेय खूब अशें हें करतात न्ही डोनेट करतात बी म्हणलें सर आमकां हांगा गरज आसा ताची. सो तेन्ना म्हाका ताणें सांगलेलें की ऑलरेडी आपल्या भावान दिल्ली आसा मुगो ती चलना तुका खबर ना काय म्हणून. हांवें म्हणलें सर आय वॉज नॉट अवेर लायक ओके फ्रॉम आसा ती म्हाकाय खबर आसली बट तांच्यांनी तें डोनेट केलें हांव तितलें अवेर नाशिल्लें पण तेन्ना म्हाका हांवें फायंड आवट केलें. सो थ्रू IMAचे थ्रू ती आतां चलता म्हणल्यार डॉक्टर शैलेश कामत बीन ते सगळे कमिटी मेंबर आसा भितरच्यान खूब जाणांक ते खबरूय बी ना इट इज अ प्रायवेट एम्बुलन्स आनी ती चलता. सपोज 108 केन्ना केन्ना येना केन्ना अशें आसता की सपोज आमकां प्रायवेट हॉस्पिटलान घालचें आसता पेशंटाक आनी 108 प्रायवेट हॉस्पिटलान व्हरना. सो ताज्या खातीर प्रायवेट जी आसा पळय एम्बुलन्स ती ऑलरेडी इक्वीप कशी आसा सो ती तें हें करता. सो हांव ताज्या ह्या माध्यमांतल्यान तांकां थँक्यू म्हणटा की अशें तुमी खूब कितें तरी केल्लें आसा बट तुमचें हांगा नांव ना अशें म्हळ्यार तें हायलायट जाल्लें ना. सो ताज्या खातीर हांव मुद्दम आयज हो टॉपीक हांवें आय मीन तांच्या नांवा खातीर हांवें हें काडलां की आनी लोकांकूय कळचें की अशी एक एम्बुलन्सूय वास्कून चलता अशें म्हणून. खुबशे टायमार हांवें पळयलें थोडे बिझनसमॅन आहा दे डोंट वॉन्ट नेम, दे वॉन्ट वर्क, दे वर्क सायलंटली बिहायंड द सीन आनी आमचे गांवा खातीर आमचे सिटी खातीर कामां करीत रावलेल्या करतात आनी करतलेय इन फ्युचर अँड वी नो दॅट दीस वील ऑलवेज हॅपन. बट आयज जो इंटरव्यू आहलो तेजो एकूच मुद्दो आहलोलो मेन हायलायट करपाक की आमचे वास्कोचो एकमेव गार्डन म्हणटा वो फॉर एवरीबडी अँड दॅट फॉर चिल्ड्रेन. हो जो एकमेव गार्डन आहा तेजे ज्यो परिस्थिती आमी दोगांयनी मेळोन जेन्ना एक लास्ट इंटरव्यू केल्ले जे परिस्थिती ते टायमार आशिल्ली आयज तशेंच परिस्थिती आसा आनी हे आनी कितले वर्स आसतली तेजेय कांय गॅरंटी ना. सो अशें जावचें न्ही बिकॉज दीज कायंड ऑफ फॅसिलिटी इफ यू हॅव विजिटेड एल्सवेअर भायर तुमी जर दुसरे गांवान वयता in Belgaum you go to Surat and you go any cities there they maintain garden as one of the biggest attraction. आमचे हांगा उलट जाल्लेले आसा. इवन हांव आतां पळयता काल सपोज हांव शिवोलीम सायडच्यान गेल्लें शिवोलीम मोर्जीम सायड सुद्दां पयलें न्ही ती सायड सुद्दां आतां इतली डेवलप जाल्ली आसा अशें दिसना की आमी एक गांवान येयल्लीं आसा काय म्हणून. जेन्ना सिटी आनी गांवाच्या हितूनच्यान इतलो फरक आसा तेन्ना आमी खूब फाटीं पडटा अशें दिसता ह्या हितूनच्यान. मे बी अशेंय बी आसा की पॉलिटिकली डिफरन्सीस आसल्या कारणानूय जाता पूण हांव म्हणटा जेन्ना आमी सिटीचे आय मीन एक डेवलपमेंटाचे हेजेर येता तेन्ना डिफरन्सीस सायडीक दवरून सगळ्यांनी एक जर जावन जर काम केलें न्ही जाल्यार डेवलपमेंट जातलें. आनी डिफरन्सीस जे पॉलिटिकली जे आसात न्ही ते इलेक्शनाच्याच टायमांक दवरपाचे फूल टायमांक ते कंटिन्यू 5 years 10 years ते दवरचे न्ही अशें म्हाका अशें दिसता. आनी हांवें ते भितर खूब शिकलां आतां भितरच्यान म्हणून म्हाका अशें सांगीन दिसता डिफरन्सीस सायडीन दवरा आनी डेवलपमेंटा कडेन एकत्र या फॉर द आनी एक मुद्दम ऍड करपाचो न्ही की सपोज आतां हांव सपोज खंय तरी ऑपोजिशनान आसा आनी म्हणून म्हाजे इश्यूज आसा तेजे कडेन खंय तरी फाटल्यान दवरपाचें ना तशें प्लीज करनाकात. जर गरज पडली जाल्यार हांव तुमच्या बरोबर रावून मे बी नॉट एज अ पॉलिटिकली एज अ सपोर्टर बट जाय गरज पडली जाल्यार हांव मुखार येवन तुमकां हेल्पूय करूंक शकता. तुमकां मीन्स इट इज जस्ट बिकॉज ऑफ आमचे सिटी खातीर. तुमकां म्हणल्यार सालकर बाब एनीवे सो हांव आतां अशें म्हणटा की हांव सपोर्ट हांव कोणाक करतलें हेजेर आतां हांव हांगा उलोवन कांयच फायदो ना बिकॉज आय एम वर्कींग एज पॉलिटिकल इज डिफरंट सोशल इज डिफरंट. डिफरन्स इट इज सेपरेट सोशल डिफरन्स इज सेपरेट पर्सनल डिफरन्स इज सेपरेट आनी प्रोफेशनल डिफरन्सीस सेपरेट आसूंक जाय. सगळ्यांनी हें लक्ष घेवपाक जाय. प्रत्येक कामा कडेन बाबा हे ताचे मनीस करून कामां कडेन खंय तरी फाटीं दवरचें न्हय. मे बी इट इज अ पर्सनल इश्यूज ऑर अ सोशल इश्यूज. आनी एक मुद्दम ऍड करपाक सोदता जेन्ना आमी ती 4 किलोमिटर पयस वयता इतले सुंदर जॉगर्स पार्क मॉविन गुदिनो MLA दाबोलेम तेंच्यांनी केल्लेले आनी एक 10 कोटी मोडटा. सो म्हाका एक प्रश्न खूब तकलेन येता हो एक सिटी आमकांय तसले जर डेवलपमेंट हांगा जाल्ले जाल्यार कितले बरें जावपाचें कित्याक हो वास्कोचो सेंटर ऑफ एट्रॅक्शन तुमी पळोवंक शकता. एक हांगा फावंटेन आहलो तो बेश्टें नांवा खातीर GSL लायल्ले आनी आतां आमी तेका सुद्दां हांवें ट्राय केलो तो परतो हें करपाक तेजो फक्त तेजेय लेटर केलो. हय लेटर बी हांव GSL कडेन बी उलयलें ताच्या बद्दलच्यान परत म्युन्सिपालिटी कडेन फुडें उलयलें. सो ते म्हणटा की तेजो कितें तरी मोटरूच इश्यू आसा अशें म्हणटा. हांव म्हणलें जर मोटर इश्यू जर आसा जाल्यार तो परतो कितें तरी घाला रिपेर करा आनी परते सुरू करा न्ही. ना ते मागीर अशें म्हणपा लागले ना ते परते ब्युटिफिकेशनाक घेतलेले आसा परत ते मागीर अशें करून करून म्हाका दिसता अशी 4-5 वर्सां उडयली. सो ताज्या परस कितें आसा पळय तितूनच आमी सूख मानून घेवपाकूय शकता कांय गोश्टी कडेन. सो ते तरी करूंक शकता न्ही. सो तो मोटर जर प्रॉब्लम इश्यू आसाच न्ही तेजो मेंटेनन्स जर जाता जाल्यार तो करूंक जाय न्ही तेंच्यांनी. आनी सेकेंडली परते हांव मेंटेनन्साचो जर विचारता जाल्यार आतां म्हणटात सी समोज हो शिपयार्डान इन्स्टॉल केल्लो आसा हें
आमचो फावंटन तेजेर मेंटेनन्स आमच्या म्युनिसिपालिटीन करपाक जाय. त्या गार्डनाचो जो आसा पळय तो आमचे जुवारीन केल्ले आसा तेजो मेंटेनन्स अगेन येता हेचेर. प्लस तुमी पळयता आसतले न्ही फ्रॉम हे आमचो हिरालाल आय मीन ते हे आसा पळय न्ही आमचो हुतात्मा चौक टू फूल लेन जी आसा पळय न्ही हांगा पर्यंतच्यान मीडियन मिडल एफएल गोम्स रोड जो आसा पळय न्ही तो डिवायडर रोड तुमी पळयतात न्ही प्लस एज वेल एज आमचो हेचो भाऊसाहेब बांदेडकराचो तो जोशी चौक पर्यंतच्यान तुमी सगळे पळयता ते मेंटेन कोण करता तुमकां खबर आसा न्ही JSW करता. बट तुमी मदल्या टायमाक ते पळयलां ते सगळे हुतात्मा चौका कडेन ते फुटलेले हे ते मागीर परते रेलिंग सारके नासले मागीर परते फाटल्यान खूब फावटी तेजो इशू कोणी वेगळे वेगळे हेंच्यांनी वर्कर्सान इशू घेवन तो खंय तरी हें जालो. तशें मागीर हांवें परते JSW कडेन हांवें लेटर केलें ताजे बद्दल आनी कॉपी टू CO एंड अगेन DME. सो मागीर म्हाका तेजे परते लेटर येयलें की हांवें कितें म्हटलें की ते एटलिस्ट ते ब्युटिफिकेशन तरी तुमी मेंटेन तरी सारकें करा. एक दीस म्हाका दिसता मॅडम तुमच्या वांगडा एक स्पेशल इंटरव्यू तुमचे लेटरा वांगडा करतले की कितलेशे लेटर तुमचे कडेन आसा आनी फायलीत घेवन भोंवता. सो केन्ना केन्ना वर्षे पडटा कित्याक तो आनी एक मात बरो रिस्पॉन्सूय मेळटा की फ्रॉम सपोज एक लेटर केले उपरांत जेन्ना कन्सर्न डिपार्टमेंटांतले रिटर्न रिप्लाय म्हाका येता बाबा हें आमी फॉरवर्ड केल्लें आसा आनी तें काम मे बी स्लो जावं पण आतां JSWच्यान तें काम सुरू केल्लें आसा लास्ट म्हाका दिसता 1-2-3 म्हयने जाले तें काम स्टार्ट केलां तेजें मेंटेन करपाक स्टार्ट केल्लें आसा. प्लस म्हाका CO कडल्यानूय बीन आय मीन लेटर येयल्लें आसा रिगार्डींग ते हें आमचें गार्डन हें करपाक मेंटेन करपाक लागून ते करता अशें म्हणून तांच्यांनी हें दिलां. प्लस आमी म्हटलेलें की एटलिस्ट बरे LEDs लायट जे आसा ते अंडर केबलिंग जातलेच ताजो इशूच ना पण जेन्ना आमी बाकीच्या भायल्या सिटीन आमी जेन्ना पळयता इवन तालिगांव बी जेन्ना आमी पळयता न्ही बरे फोकस LED स्ट्रीट लायट्स आनी आसता बरे हाय डेकोरेटीव हाय मास्ट आनी आसा बरी मदल्यान जरी बरी झाडां घातिल्ली जाल्यार तो FL गोम्स रोड एकदम सुंदर जातलो. सो इवन सायडीन आमचें तिलक मैदान आसा सो तुमकां खबर आसा थंय तिलक मैदान खेळपाक हेजें येता सो तो FL गोम्स रोड सुद्दां न्हू इतलो बरो ब्युटिफिकेशन जावपाक शकता पण हे सगळे गोश्टी केल्यो जाल्यार आनी हे सगळे हांवें अशें वर्बल न्ही सगळे थ्रू लेटर्सूच केल्ले आसा सगळे आसा प्रपोजल आसा म्हणल्यार समबडी इज टेकिंग कीन इंट्रस्ट. सो आमचे जे पॉलिटिकल लिडर्स आहात तेंच्यांनी सगळे सिटीजनाक घेवन वांगडा फुडें सरचे वांगडा कितें तरी टुगेदर वी कॅन डू इट टुगेदर वी हॅव पावर वी कॅन गेट थिंग्स डन अशें जशें सलाका मॅडम आसा तशें आनी खुबशे लोक आसतले हू आर वर्कींग फॉर दी पीपल पार्किंग जावं बाकी पार्किंग इश्यूजाचेर सुद्दां लास्ट टायम तुमी पळयलां आसतलें हांवें फेसबुकारूय घातिल्लें तें हेची आमची MPDAची एक कार आसा जी एस्टीम कार हांवें केल्ले तेजेर तुमी स्टोरी मागीर केल्या ती ताज्या पयलीं हांवें तेजेर एक लेटरूय केल्लें तांकां आनी CC सगळ्यांक मारिल्ली ती सो तेच्या तांच्यांनी म्हाका सांगलें की ती काडटली अशें म्हणून ओके ताज्या पयलीं जे बाकीच्या जाग्यांचेर एबडॉमन कार जे आसा व्हेकल्स आसा जे स्क्रॅप आसा ते खूब वर्सां पासून जेन्ना जागो आयज काडटा मॅडम चालू आसा ओके सो म्हाका सांगलें हेणें की आतां ड्रायव्ह चालू करतले ते अशें म्हणून सो म्हाका खबर ना तो हेजो सो तो सुद्दां ड्रायव्ह करता आसतना सुद्दां आनी आमी तेजेर परते परते लेटर करून आनी हांव खरें आतां ह्या माध्यमांतल्यान थँक्स म्हणटा आमचो PI शैलेश नार्वेकर ताणें खूब इंट्रस्ट घेता ताज्या पयलीं सावंतांनी इंट्रस्ट घेतिल्लो हेजो आनी हे सगळे सामंत सो हे सगळे इंट्रस्ट घेवन आतां खंय ना जाल्यार खंय तरी ते चालू केल्ले आसा सो तांकां इवन आमी हें सांगलें की एटलिस्ट तुमी आतां हे सगळे गाडयो पळयता आसतले हे सगळे न्हू रॉंग पार्किंग म्हणल्यार कशें आसा एकट्यान जर अशी लायली जाल्यार दुसरो तसो लायता सो कितलो जागो जो आसा पळय न्ही तो ब्लॉक करता सो हाज्या खातीर एक खंय तरी स्लॉट मार्किंग जावपाक जाय डिसिप्लीन एटलिस्ट स्लॉट मार्किंग जर केलो न्हू जर खंय तरी स्लॉटाच्या भायर येयलो जाल्यार तांकां फायन पडूंक जाय ह्या भशेनच्यान जर गोश्टी जर घडल्यो जाल्यार एटलिस्ट कमी खंय तरी हें जाता तेजो हें जातलो फायदो जातलो दिसता म्हाका खरेखर पॉवर ऑफ लेटर दिसून येता आनी हे अशेंच जावपाक जाय सिटीजन शूड कम फॉरवर्ड हायलायट इश्यूज जे लोकां खातीर आसा तेंच्यांनी फुडें जर हाडले मांडले जाल्यार खंय ना खंय कोण तरी आयकतलो आनी हे इश्यू सॉर्ट जातलो. आयज तो मुद्दो आसलेलो गार्डन आमकांय जाय बेगीनचे बेगीन हें गार्डन जावचें आनी जे सुवर्णबाब बांदेकर जे काम सद्या कंपाउंडाचें करता भितरूय करचें आमचे सगळ्याची वास्कोकाराची मागणी आसा ही शूड रिक्वेस्ट आसा इट्स अ रिक्वेस्ट तुमच्या कडेन की तुमी मातशें जे मनार घेतिल्लेच जे आसा पळय न्ही ते मातशें तुमी कंप्लीट करचे जशें टावर कंप्लीट केला
आणि आमचे वास्को जसे आमचे दाबोले आसा सुंदरसो जॉगर्स पार्क, तसे आमचे वास्कोन एक बरेशे एट्रॅक्टीव गार्डन हाडचे आणि गार्डन कंप्लीट करून दिवचे. इवन शमी शालकर मॅडम हॅज बीन फॉलोईंग, शी टोल्ड मी इवन टुडे मॉर्निंग दॅट काम जातलेत, पण एक जसे एक क्वेश्चन मार्क आसा तो क्वेश्चन मार्क बेगीन आन्सर जावचे तेजो क्वेश्चनाचो, अशी आमची अपेक्षा आसा. थँक्यू व्हेरी मच. कीप वॉचिंग गोवा न्यूज नाव.